नमस्कार सर. आयज तुमचे इन्स्पेक्शन आसले बागा कितें तुमकां नजरेक आयले आनी आमच्या गोवा टुरिजमाचे तुमी हांगासर इन्स्पेक्शन करपाक गेले गोवा टुरिजम जे सर्वीस प्रोवायड करतात ते सर कितें दिसलें तुमकां? ती आम्ही कितें केलेले की तो एकलो वडेकार म्हणून ताणें एक व्हिडिओ व्हायरल केलो 2 दीस जाले. तो आख्या संवसाराक गेलो. सो आमी मातशे कन्सर्न जाले. सो आमी आयज सकाळी फुडें JCP हाडली आनी सगळ्याक ही ड्रेनेज उसयली. पळय जाल्यार ती ड्रेनेज ते हांगासर मेवले आमकां. आनी हे तेजे ते रेस्टॉरंट पिओ वेजिटेरियन रेस्टॉरंट शेरी पंजाब म्हणून. सो आतां हांवें स्टॉप केला कित्याक तेजे कडेन हे ना रिक्विजिट परमिशन फ्रॉम हेल्थ ते आतां सुयेज पळय कितें वतयल्या ती आनी हे कोणाचे कडसून घेतला आनी तो भाड्याक दिला ताणें. हो कोण गोंयकार पूण भाड्याक दिला. आतां भाड्याक दिल्या उपरांत हे आतां हांगासर आमची परिस्थिती अशी जाल्ली आसा आनी लोक तिजोर बोबो मारता. आख्या संवसाराक आमच्या पंचायतीचे नांवान बोबो मारता तेंचेय सारके. सो आयज आमी पळोवंक येयले JCP हाडली आनी पळयलें बाबा कोण कोण करता ते आनी खूब जाण एक 2-4 घरां आनी सुयेज सोडटा. सो म्हाका अशें अजाप दिसलें की अशें तरी आहा कोंगटीन जाल्यार आनी कितें करपाचें. सो म्हाजो एकूच म्हणणें आसलें आयज की अशें जावंक फावना. आयज आमी फाल्यां आतां 31st आयज आमी हे सगळे फातर काडल्या हे केन्ना बसयतले आमी बसोंक जावचें ना. सो प्रॉब्लेम जातलो सगळ्याक ट्रॅफिकाकूय प्रॉब्लेम जातलो आनी हे भायले लोक येता ते फकत बिझनेस करता आनी वयता पयशे घेता आनी वयता. पूण कोण पयशे घेता मेन इज द ओनर गोंयकार. आनी गोंयकार सांगता हे हेवटेन सोड म्हणून पळय पायपाक खंय घाल्ल्या ती पळय आनी थंयसर व्हडलो घसघसो कसो हे उदक व्हांवताले थंयसर आनी ते आमचे भुरगीं न्हांवता. मागीर आमचे खारी लोक आहा ते नुस्तें सांबाळटात ते तेंकां मागीर ते त्रास सांगून सांगून कितले म्हणून सांगतलो सरपंच म्हणून कितले सांगतलो. म्हणजे 2 दिसां पयलीं ते बागान उदक जे रिलीज जाताले ते हांगासर स्टार्ट जाताले ते उदक येताले बरें हेजेर दाखय तूं साई पंजाबी फॅमिली बार एंड रेस्टॉरंट क्रिस्टी म्हणून आनी प्युअर वेजिटेरियन फॅमिली. थोडे हेजे येता थोडे तेजे येता. सो कोणाक म्हणून सांगतले. आयज जाय दवरला तेजेर मातशें सांग.